आतां आतां हियरींग आसलें पळय बक्षिसाचें सकाळीं एक हियरींग जालें आतां अडिजांक हियरींग जालें कितें डिसिजन हे घेतला ॲक्च्युली एप्लिकेशन ग्रांट जाला आणि जजान ते आमचे बेल एप्लिकेशन ग्रांट केला पूण थोडे कंडिशन्स घातल्या जशें की श्युरिटी आसा ती 15,000ची आणि बेल बॉन्ड 15,000चो आणि त्याच्या फुडें आनिकूय बेल कंडिशन्स घातल्या जशें की तेणें डेली त्या पुलीस स्टेशनाचेर 8 दीस येवपाचे फ्रॉम 10 to 1 आणि ती पंचायत आसा पळय थंयसर 2 म्हयने तेणें वचपाचें न्हू फ्रॉम द डेट ऑफ हिज रिलीज should not report to the site of that is and he should not repeat such incident in future and along with this there are many other conditions which have been imposed so that can be seen in the order so that is पोलिसांनी गाडी सीज करपा खातीर कितें मागलेलें तेंच्यांनी तशें क्लेम केल्ले बट ते हे करूंक ना तशें काय ऑर्डर ना तशें काय जावंक तेंच्यांनी म्हटलेलें की गाडी सीज करपाक जाय बट तशें काय जावंक ना बेल ग्रांट आसा बेल ग्रांटेड आसा हय आतां ते फॉर्मेलिटीज करपाक जाय आनी ताका मागीर रिलीज करून हे करता बरें